प्राचीन काळाचे दुसरे सातळे मंगळार मातृभावाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान अध्याय 23 ओळी 1 ते 12। लोकांनी आपल्या शिसांकडे उलोवन जेजून म्हटले, मोजेसाच्या आसनाचेर धर्मशास्त्री आनी फारिजे बसल्यात, म्हणटच ते तुमकां सांगतात तितले तुमी करात आनी पाळात, पूण तांच्या कर्तृत्वापणे तुमी चलू नाकात, कित्याक ते हेरांक सांगतात ते आपुणूच करिनात। जोड आनी तोलू नजर तसली ओजी ते बांदतात आनी हेरांच्या भुजांचेर घालतात, पूण ती उबारूंक आपले बोट लेगून लायशीत ना। मनशाक दाखोवंक सगळ्यो आपल्यो कोरण्यो करता देखून मंत्रा पंत्राची पंदरा रून करीत आसात आनी आपल्या आंगोस्त्राचे गोडे लांब लांब करून भोंवतात। जेवणाक पयल्यो सुवात्यो, देवस्थानांनी पयले वयले जागे, तिट्यार आपणाक लोकांक सलाम करप आनी आपणाक गुरू म्हणून घेवप क्रिस्तांची आस रूच। पूण तुमकां हेरांनी गुरू म्हणून पाचारूंक तुमी आशेव नाकात, कित्याक तुमचो गुरू एकलोच आनी तुमी सगळे भाव भयण। संवसारान कोणाकूच तुमचो बाप म्हणू नाकात, कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो स्वर्गार आसा। आनी तुमी आपणाक गुरू म्हणून घेवं नाकात, कित्याक क्रिस्त एकलोच तुमचो गुरू। तुमचे भितरलो कोण व्हड तो तुमचो सेवक जावचो। आपणाकूच उंच काडटा ताका देव खाला उडयतालो, आनी आपणाकूच खालतो जाता ताका देव उंच काडतलो। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाखांडी तुका क्रिस्ता।